Like, subscribe, and get notified. Mission for Local Pernem has organized a Mahila Din celebration titled Hirkani on 15th March at Hira Farm, Wajari in Pernem. The program will feature various games and fun activities for women from the local community. During the event, several women will be felicitated for their achievements and contributions. आम्ही एक ल्हानसो आमचो प्रोग्राम महिलांक ठरयल्लो आसा जागतीक महिला दिना निमित्त आमच्या महोत्सवाचें नांव आसा हिरखणी. हातून महिलांचें कशें धाडस आसा तें आमच्या हिरखणीन महिलांनी दाखयल्लें आसा आनी आमी हितूनसून ह्या प्रोग्रामाक आमी एक धाकटोसो आमचो खेळ दवरलेलो आसा, खेळ पैठणीचा. तातून आमी पैठणी फर्स्ट प्रायज आमचें आसतलें पैठणी, सेकंड आमचें प्रायज आसतलें कानातली इयरिंग्स आनी थर्ड आसतलें आमचें प्रायज नाकातली नथ. आनी त्या खेळान आमचे आनी प्रायजीस खूब आसतले, कॉन्सोलेशन प्रायज आसतले, स्पॉट प्रायज आसतले आनी सरप्रायज प्रायजीस आसतले. आनी महिलांक सगळ्यांक आमी टेक अवे गिफ्ट दवरला. सो हांव सगळ्या महिलांक, आमच्या पेडण्याच्या महिलांक, सगळ्यांक आमच्या कॉन्स्टिट्युशनची महिला आसा तांकां हांव सगळ्यांक आमंत्रण करता की ह्या प्रोग्रामाक सगळ्यांनी येवपाचें आनी आपलो साथ दाखोवपाचो. आनी आमचो हो धाकटोसो आमचो प्रोग्राम आमी बरे तरेन व्हरचो. आनी हांव सगळ्यांक इन्विटेशन दिता की सगळ्यांनी नेमून येवपाचें. कोणी काय सगळ्यांक जितल्यो घरान बायलां आसा तेंच्यांनी येवपाचें आनी हो प्रोग्राम मोठ्या प्रमाणे आमी बरो करून दाखोवया. आनी सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा की तुमी सगळ्यांनी येवपाचें आनी उपस्थित रावपाचें आनी एक धाकटीशी आमी मजा करपाची. आमच्या ह्या प्रोग्रामाची स्पेशल गेस्ट आसा गौरी बांदेकर. ही एक्चुअली आमच्या सगळ्या महिला ग्रुपांक जे येतात तांकां सगळे मनोरंजन करपाचें कार्य केलां. तशेंच आमच्या ह्या प्रोग्रामाक स्पेशल आमी थोड्या आमच्या पेडण्याच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या महिलांक सन्मानीतय करपाचे आसा. तशेंच आमचे महिला थोडे आहा ते स्वता आपले म्हणजे कला कशी आसा ती दाखोवपाचो प्रयत्न करतले. आमकां ह्या प्रोग्रामान एकच दाखोवपाक महिला एकजूट. कारण आज महिला म्हणजे कितें हें आनी सांगपाची गरज ना. ह्या महिलाचो प्रोग्राम आमकां करपाचो उद्दिश्ट इतलोच आसा की तांकां मोटिवेशन जावप. आनी ह्या महिला मोटिवेशनामुळे कशें आसता, खंयची गोष्ट महिला शिवाय जायना. घर चलता ते महिलांसाठी चलता. जर तशें पळोवंक गेल्यार सद्या राजकारणी सद्या चलता ते महिलांसाठीच आसा. सो महिला कितली महत्वाची आसा आनी कितें करूं शकता त्याच्यासाठी हे आमच्या प्रोग्रामाचें नांव सुद्दां आमी हिरकणी दवरलां. म्हणजे हिरकणी जशी वागल्या त्या हिशोबान आमी धाकटोसो प्रोग्राम आयोजीत केला. तुमी सगळ्यांनी महिलांनी आमच्या पार्टिसिपेट जावचो. येता त्या 15 तारखेक सर आमच्या वजरी गांवान हिरा फार्म आसा थंय प्रोग्राम 3:30 ते 6:30 पर्यंत ते 7 पर्यंत आसतलो.